प्रेज द लॉर्ड बापाची पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नामे आमेन. सर्वेश्वराची स्तुती करूया, महिमेवंत तजे कृत्याने आळ्या. शिओनच्या सिंहासनू बोग मरा, कित्याक देव आमचे मध्ये जिवंत असा. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेश्वराक आमी स्तुती करया. हालेलुया, कित्याक आमचो देव खरो आनी बरो देव. तो बरो भरत तो करतलो देव जावन आसा. कश्टतल्यांक कश्ट हळू करतलो देव आमचो. रडतल्यांक दूख पसून बुजवण दितलो देव आमचो. बारादीक आमचें वजन तो होवयता मोगाचे न्हू, ताका आमी अर्घ दिवया. हालेलुया, भुकेल्ल्या परजांक भूक थांबयतलो देव आमचो. आमची पातकां पोक्षितलो देव आमचो. मोग सस्नां करतलो देव तो. ताचें उतर जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा, त्या देवाक आमी अर्घ दिवया. ताचे चैत्यवंत उज्यातांत आमकां रक्ता सांबाळतलो देव. रात दीस आमकां राखून सांबाळण, आमकां बुजवण दिवन, धैर्य दिवन, भोळ दिवन, भलायकी दिवन, उर्बा दिवन, कृपा दिल्लो देव तो. ताका आमी वागणया सगळ्या काळजान, सगळ्या शक्तीन, सगळ्या आत्मान आमी देवाची स्तुती करया. बापा पुता पवित्रत्मेक जावं अर्घा होगळाप. मान महिमा स्तुती नमान नमस्कार तुका एकले कस जावं बापा आता आनी निरंतर सस्नांचा सस्नांक. हालेलुया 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 आमेन. समात्यवचो शुभ वर्त आवेस्पर तेरा वळी पन्नासनी चार तावनो पन्नासनी आठ म्हणशेर. हो वो परे संगनो जतास, जेजू थंयसो भायर सरन गेलो आनी आपल्या मांय शहराक फाटी आयलो. थंय ताज्या शिनागोगान ताणें दिल्ली शिकोवणे आयकून विजमेत जाल्लो लोक म्हणटालो, खंय तावन हाका ही जाणवाय आनी आश्चर्य करची ही पदवी. हो सुतराचो पूत न्ही, मरी म्हणटात ती ताची आवय न्ही. आनी जाकोब जुजे शिमाव आनी जूद हेजे भाव न्ही. हाच्यो भयण्यो सकड आमचे मदे आसात न्ही, तर हाका हें सकड खंयचे आयले. अशें ताका ताणी नाकारलो, देखून चिजून ताका सांगलें, प्रवाद्यांक खंय जाल्यार सन्मान सुकाना. आपले मांय गांवांत आनी काश्या कुटुंबांत मात्र ताका तो मेळ्ळा ना. आनी तांकां भावार्थ नातलो देखून तांचे मदें ताणें चड आश्चर्य केल्ली नांत. प्रेस्त लॉर्ड देवाची उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. नियाळ्या मोगाचे न्हू, जेजूक आपले स्वंत गांवांत तिरस्कार फवो जाता मोगाचे न्हू. जेजू नजरेतान जल्मनू वाडल्लो आनी गलिलिया सरोवरा बगलेचे कपर्नामांत मिसावन ताणें केल्लें जावन आसा. जेजू आपले लोकांनच आसपा पावल्या माटवाक आपल्या जाणवेचो वापर करता. ताच्या पदवेचे मूळ खंयचे म्हणले कुतुहल लोकाच्या मनांत रावता मोगाचे न्हू. क्रमेण ऋणात्मक चिंताप भितर येवंक सुरू जाता. सुतारे सुतारेचो पूत म्हणली उतरां अणकोणच्या उद्देशान उसरलेले आयकूंक मेळटात. जेजू बरे करीत वेता आनी लोकाच्या विस्वासा वयर आश्चर्य जावनच आसतास. आश्चर्य जायनातले लोकाचे शेळेपण आनी उणो भावार्थ हांगासर कारण जाता. निर्धार खुद्द जेजूचो वय तरी आनी ताका साध्य आसले तरी तजो ताका नापात्यणीच्या मनोभावाक लागून सडीत आश्चर्य करिना.
बापा, तू अद्भुत आश्चर्यकृतलो देव तू सोम्या, आमची भवार्थ तू घट कर, आमी पवार्थांत मागल्यार तूं कितेंय तूं दिताय बापा, आमचे हर एकल्यांचे भवार्थ घट कर म्हूण खाट्टेपणी मागता जेजू, देव आमचो संगता आसा म्हणचो देवा कडेन भवार्थांत मागल्यार तो आमचो मागणें आयकता, मागल्लो उपकार तो दिता म्हूण भवार्थांत हर एकल्याच्या काळजांत रोंबाशें कर म्हूण खाट्टेपणी मागता जेजू, देव आसा म्हणून विस्वासी पत्वेणी आमच्या काळजांत रोंबाशें कर जेजू, तुमी आमचे जिवितांत तुमी आमचे कडेन उलयताय, आमकां पावळोवंक मेळटाय, सपनांत उलयताय बापा, आमकां नाना तरेच्या भरवसा विश्वासी आसल्यार आमकां तें तूं कळीत करताय, आमी तुका अर्घ दितां आनीकी चड आनी चड आमचे विस्वासी पात्वणी भरवसो मोग आमकां पवित्र आत्म्यान भरूं आनी आमची पात्वणी भरवसो सडय म्हणून आमी खालतेपणी मागतां, आमेन। बापा, संवसाराचे गिकेट लोकांचेर तुजेर दवरलो विस्वास पात्वणी फाटी काडिनासतना तुका मोग कर, तुजे उतरा प्रमाणे जिवन जेजू क्रिस्ताक साक्ष दावन जिवन सवरतो भाग आम्हा सर्वांक फव कर म्हूण खाट्टेपणी मागता, कोणे सकाळी मागणें आयकलां, कोण सकट कश्टार आसात तांकां तूं बुजवण दिवन धैर्य दिवन तूं तांकां बरेपणू लाबय म्हूण मागता जेजू, पिडेंत आसल्यांक भलायकी शांती समाधान कुटुंबांत एकवटू माया मोग खालतेपणू भक्तीपणू देव भिरांतीन वाडूंक आमा सर्वांक आमकां आशिर्वदनी आशिर्वदनी भर म्हूण खालतेपणी मागता जेजू, हालेलुया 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 आमेन। जे कितें आज आमी मागला सोम्या तुजे क्लोस पूत जिवंत जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन आमेन आमेन।